सांग तुझो खेळाचे नाव किदें आणि देवाक भेटय देवाक भेटय किदें आसा तो ना मुगे तो मुगे पळता पळय आहा न्हू ती पात्रीचेर फादर बापा कुत्ता कुत्ताळे माय पाय पाय तेका ग्रेस काय जायते आसता म्हळ्यार एकलो चेडो कळ्ळें न्हू आनी तो एकलो चेडो म्हणटकूच तो पात्री माय ते कादर करपाक सोदना तो मोगान पण कादर जावपाक सोदना करूंक सोदना तेका आपल्या नांव तो म्हणटा आपण पात्री जावपा जाय आपल्याक आपण पात्री जावपा जाय आपल्या पात्री आपणें आपण पात्री जातलो तें हें करता आनी मागीर ती आपल्याक आयकना म्हणटा ती मार घाता आनी कितें करता पूण कोतान हें जायना ते भशेन हें केलें स्टोरी आतां इतले खेळ तियात केले आनी तियात्रूय केले व्हडले तुका तियात्रान ह्या कितें दिलां कशें दिसता तियात्रां आमकां तियात्रूय हांवें काडले चार तियात्र काडले आनी हांव तियात्रां न्हेसताय बीन मात हांव सेटींग करतां लायटींग करतां सो हें म्हाका 14 वर्सां जालें म्हाका खेळ काडूंक लागल्यार सो म्हाका एक उमेद अशी एक खेळ काडपाची एक उमेद जाता म्हाका कळ्ळें न्हू ते भाशेन आनी तियात्राची हांव उमेदी करतां फायदा कांय ना हांव फायदो कांय ना तितून म्हळ्यार हांव 4-5 तियात्र करतां आनी सो हेचे फाटी हांवें 14 तियात्र केले आनी ते भाशेन म्हगेले हय तयारी कशी केली आता तुका खबर आहा एक्सपिरियन्स आहा इतल्या वर्सांची तो हे नवे नवे कलाकारांक तुमी घेता सो कशे भशेन तेंकां ट्रेन आमगे ट्रेन कोताय आमी एक प्ले बरयता जावन अमक्याक एक प्ले तो रोल बरो कोतालो अशें म्हणून ती प्ले बरयताय कळ्ळें न्हू तेंकां ती प्ले आतां अमक्या मागीर आमचे भाशेन आमी एक्टरांक घेताय आनी तेजेर ती प्ले बरयताय पूण हे फाटी म्हाका खरें सारकें मुगे प्ले नंबर 1 म्हणल्यार जाता खरें बरी जाल्या प्ले कांत ओपनींग सोमतो हांवें दुसरे भाशेन हाडला कळटा तुका न्हू ते भाशेन इतली वर्सां तूं खेळ कोत्ता म्हणजे बदल कसलो हाडपाचो जाय कसो दिस बदल हांव मुगेलें सदांच नीव कितें आसा युनीक कितें आसता न्हू तें हाडपाचें तें हाडटा आनी मुगे सदांच एक येवजणूय आसता बाबा नीव कितें हाडया आतां लास्ट टायम हांवें कितें केलोलें कोरोना जालेलें सगळें तें कोरोनाचेर हाडवली सो कितें नीव आसा तें आमी हाडलें मुखार लोकां नदरे मुखार आनी सगळ्यांक आमकां सबासकी मेळ्ळी हे फाटी पासून बरी सबासकी मेळ्या लोक बरें एप्रिशिएट केलें आमकां कितले खेळ केले तुवें आतां गांवांत हांवें गांवांनी हांवें 5 दीस केले 5 दीस म्हणजे दिसा 5 हांव कोडे कोतालो म्हळें न्हू 5 दीस काडले एक फाटी हांवें 5 दीस केले अशें हांव 4-3 दीस कोतालो पण एक फाटी हांवें 5 दीस केले म्हजें नांव जुजे मास्कारेनस हांव कंपोजर लिरिक्स हे हेळाक हांवें सगळीं हांवें कांत मारले हांव आनी बाजी 3 वर्सां जालीं एक्टींग एक्टींगूय करता नाचना हे पार्ट हांव रोल करना थोडो केलो पूण सगळें कांत हांव सांबाळटा कितें आसा खेळ तुजो सॉरी खेळ आतां कसो ना खेळ एकदम बरी मॅसेज कित्याक आमगेलो क्रिस्तांव धर्म जो आसा तो फुटत वयता कित्याक आमकां देवा उतर चड दिवपाक पाद्री जाय सो हो कॉन्सेप्ट असो आसा की माय पायको गिरेस्त जाल्यार ते एकलो चेड्या धाडूं सुद न्हय सो तेजेर हो कॉन्सेप्ट आसा की आमी रिक्वेस्ट करताय पेरंट्सांक की आनी पाद्री जावचे आमचे धर्मान जावचे आनी देवाचे हें सोडचें म्हूण जायते कडेन आमकां बरो रिस्पॉन्स येयला आनी आमी कांत ते आदले हेळाचे पद्दतीन आसताले ते भाशेनूच रोयले
नवे नवे कलाकार तुमकां मेळतात आनी तांकां ट्रेन करचें पडटा कशे भाशेन तुमी हेंच मातशें डिफिकल्ट टायम वच कित्याक तेंगे कोंकलीश जाता कोंकणी म्हळ्यार कोंकणी आनी इंग्लीश मिक्स सो एक उतर मोगान मुळमुळी ती मोगहान कितें म्हणटाय सो ताका लागून ती प्रोनावंसिएशन कांतरांनी जरी तर तें येयना जाल्यार बरी डिफिकल्टी जाता सो जायती एसाय मारपाक पडटा यंग चॅलेंज आनी यंग म्हणटरी ती मोल्ड जाताय रोखडी तांकां गोरम ना न्हू म्हणजे ती न्यू येयल्या तांकां जाता तितू मोल्ड करूंक मेळटा आनी आमी सेकेंड्स घाताय जरी तूं हांव सकल रावन जर तें म्हणटा तें उतर तेसलें प्रोनावंस जावपाक जाय तेगे दुसरें जाता मुगे दुसऱ्या सो बरो क्वेश्चन तुजो आमकां यंगस्टरांक मातशें कोंकणीचें प्रोनावंसिएशन आनी हेडां म्हणटी आमगे प्युअर कोंकणी येवपाक जाय सो ताका लागून ही डिफिकल्टी म्हाका जायती पडल्या आनी पडटाच पडटा ते रिस्पॉन्स कसो आसा जे भाशेन नवे नवे कलाकार येतात हांव म्हाका एक्टींग करूंक जाय अशें जायती जाणां म्हणटा तुमकां सो तुमी कितें कशें करता ऑडिशन घेता कशें कितें करता आमी एक्चुली जायत कडेन चोवपाक वयताय आनी इगोरजे कडेन जायते प्रोग्राम जाताय अशे थिंगा यंग भुरगीं मेळटा आमकां आमी हेळगोळी म्हूण तूं दुसऱ्यागे हेळांक वचपाक मेळना आमकां तिनूय केन्ना चान्स ना कार्नवाला कित्याक आमी खूद खेळ घेवन भोंवताय सो ही टॅलंट हंट कोडपाक आमकां मेळना खूंय पूण केन्ना कोणें युट्यूबार टिकटॉक केलीशें तें कळ्ळीशें आमकां तेगे स्मार्टनस बरें आहा तेका हाडलीशें आनी खूंय मेळ्ळीं आनी कोणागेलें तियात्रान धाकटो रोल केलो तेश कोण मातशें यंगस्टर मेळटाय आनी माय पाय आतां मातशें आपल्यागे भुरगें प्रोमोट कोत्ताय हेळां म्हणजे हे तिनूय दीस वो चारय दीस खूब कांसीर आसता आनी चोय आतां आमकां उकोड मारता असो वगत आमी कंटिन्युअस णवां स्टार्ट कोत्ताय तो हेड राती धा पासून आसता सो कांसीर चड आसता माय पाय भुरग्यांक धाडपाकूय सोदनाय इस्कुला वयताय हें पिड्यार जाता पूण थोडी आज पासून आपल्यागे भुरग्यांक धाडूंक सोदताय आनी तांकां लागून ही परंपरा मातशी जिवी उरता ताका लागून आतां इतलीं वर्सां तूं खेळ तियात्रां आसात याद बरयता कां तें म्हण तुका ह्या तियात्र स्पणाचें तुका कितें मेळ्ळां कशें दिसता लायफ चोय एक नांव म्हणलें आनी लोकांगेर ताडयो ओके हांव मदें गल्फां गेलो पयलो हांव रोसफन्साक बी सगळ्यांक नाचतालो हांव प्रोफेशनल तियात्रां नाचपी हांव प्रोफेशनल तियात्रां नाचपी पूण परत प्रोफेशनल तियात्रां नाचून आयकोडे जमनी वयले हेळां जायत जाण म्हणलें म्हाका तूं प्रोफेशनल मरे तूं पोत्तून हेळां कितें येता म्हळ्यार म्हाका मागीर नाना पाटेकारा उगडास येयलो ते जल्मले हे हेळांचेर ते पिक्चरां मागीर एक्टर जाले आनी तांकां कितलींय क्रूटान पिक्चर दिवं ते नाटकां सोडनाय सो आमी हेजेर येयले जाल्यार आमी तें सोडूं शिरोपणां प्रोफेशनल म्हूण लॉजां शिरोपणां हेळां पोत्तून येवपाक जाय कित्याक हिंग टॅलंट आमची लोकांनी मानून घेवन आमी वयर पावले सो हें एक म्हाका हेळाचेर म्हाका लगाव आसा ताका लागून आनी हांव बाणालेचो सो बाणाले ते सायडीन आमगेले सगळे हेळगोडी डायरेक्टर बाणालेचे चडशे ल्हान आसतना हांवें तेंगेले चोयलें मिनिंद देबांदा तेंगे फोड चोळून आज पिटर जज आहा पिटर रोशन पिटर आमगे जज आहा तेणें तेगेले हेळां चोवून व्हडले जाले सो अशें करून आमकां हेळां लगाव आसा प्रॉफीट ना पूण नांव आसा फाल्यां आमचे भुरगे बायलो म्हटले मागीर आपल्यागे पापा हेळ नाचतालो तें फेम आसा जाय ती लोक मान्य ऑल द बेस्ट थँक्यू नाका जाल्यार उतारी पाता न्हू हें सगळें चिंतून पासून म्हाका लॉज दिसता पाचें सव्यो आसूं दी आमी सगळीं पातकी सगळीं चुकतात आमी एकामेका सुंग जाय फादर म्हज्या मामी तिच्या पातकांची सजा फावत जाली ती म्हाका मारता आसतना हांवची स्ट्रोक मारून ती आतां पॅरलायज जाल्या ओ गॉड म्हाका एक सांग तुजी मामी खंय आसा फादर ती भायर आसा तुज्या लागीं बॉक्सवाणें मागोंक सोदता तिका कित्याक भायर दवरल्या हाड तिका भितर म्हजें नांव रोमियो क्लासो आनी हांव एंटरटेन दामबाजी जाले 10 वर्सां सुमार हांव ताका एक्टींग करता हांव कॉमेडी हितून हें करता ताका म्हजी कॉमेडी हांव सद्या हेतून ताजो हें आसता म्हजी गोरवां आसता गोरवांक आरेस आसता म्हजी म्हाका एक चेडो आसता आनी ताका मोगान पडो तेज्या मोगान पडो दुसरो आनी कोण येता मागीर हांव ताका हें कोत्ताय सो
ताका लायक कोना ताका म्हाका चेडवा कडेन मोगान पडपाक दिना आनी म्हाका अशें करून दूदकार आसता न्हू म्हाका कोण ती चेडवां म्हाका हॅल्प करना मुगे हाका ताका लागून हांव आनी एकट्या भुरग्यां पोसता हें करपाक दूद काडपाक लागून मुगे मागीर गोट्या सगळे साफाई तो करता आनी काम सगळें हें करता ते भाशेन सोप हें चड आगळ सारकें तुमी कशें हांसयतात हांसयता ते आमचे डायलॉग्स दिता ते आमकां तेजी क्रॅक करपाची ती स्टायल आसता तेजेर आमी तेंकां हें करता हांसयता लोकांक ते स्टायल ती ते भाशेन डायलॉगार तितून ते पोजिशनाचेर अशें करून येयले जाल्यार ते लोकांक हांसयता ना जाल्यार डायलॉग दुसरे भाशेन जाले जाल्यार ते मागीर लोकांक हांसपाक येना ते ऑल द बेस्ट या कितले दीस जाले म्हाका सारकी न्हीद पडना रात दिसभर हांव फकत एकूच चिंता कशे करी जेजूची सेवा करची काय म्हणून फादर जेजू म्हाका आपयता हांव फादर जावन सोदता फादर तितून एक मूड कुशलतायेची खबर प्रेज द लॉर्ड देवा वाजा म्हाजें नांव रेमसन काड्डूजो हांव गांवांत पुरोरी सुकूर बार्देस तुजो रोल कितें हे उपकार देवाक भेटो हे पार्टीन हांव हिरोचो रोल करतां सावयो ही भुमिका ताजी एक रोल करतां हितून हे भुमिकान म्हाका एक हांव एक फादर जावपाची म्हाजी इच्छा आसता एकलोच पूत आसता हांव म्हज्या मामीचो आनी ती सरपंच आसता गांवची सो तिका जाय आसता हांव एक व्हडलो बिजनसमॅन बाकोन जालोलो आनी म्हाका चड खोशी आसता देवाची सेवा करची करपाक डायलॉग बेसिकली कितें कसो आसा डायलॉग म्हाजो पॉजिटीव रोल स्टार्टींग हांव खूब हॅप्पी आसतां फादर जावपाक म्हाका जेजू स्वप्नान दिसता म्हूण उपरांत जेन्ना म्हज्या मामीक कळटा ती म्हज्या खोशयेच्या आड येता आनी आड येयल्या उपरांत हांव खूब दुखी जाता आनी हांव तिका खूब प्रयत्न करता तिका सांगपाचो म्हाका खूब खोशी आसा म्हूण तरी पूण ती म्हजे खोशी आयकना आनी मागीर तो एक स्टोरी कंटिन्यू एक एक डायलॉग ल्हानसो तुजो म्हणून दाखय आमच्या पोलंडारांक की कशें कितें एक डायलॉग खंयचोय तूं एक म्हणून दाखय प्रिया एका सुकण्या तें उडोवंक जायना वारा विणें एका मासडी तें जेवंक जायना उदका विणें तशेंच मजान रावंक जायना देवाची सेवा केल्या विणें बरें हा डायलॉग तुजो आनीक संदेश तर आमी पयलाच की जे भाशेन पाद्री देवाचेर हें आसा तो तयारी कशी केली तयारी पयलें म्हटल्यार म्हाका ट्रॅवलींग करचें पडटलें फ्रॉम नॉर्थ टू सावथ आमच्यो प्रॅक्टीसी अंबाजी जाताल्यो सो हांव ट्रॅवलींग करतालो अप एंड डावन आनी आमी केल्या सुमार दोन वीक प्रॅक्टीस केल्या आमी मागीर जाय जाणांक तियात्र आसले सो मदें गॅप पडटालें तियात्राक वयतालें आनी क्लॅश जाताले तियात्र आनी रिहर्सल्स सो मागीर आमी एक वीक हा म्हटल्यार कोण पावता ते भशेन मॉर्नींग मारली मॉर्नींग इवनींग ते भशेन प्रॅक्टीस केली तयारी केली ऑल द बेस्ट आनी आमकां वयता थिंगासर बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा आमचे तिनूय पाती बरे जाल्या आनी म्हाका रोला खातीरूय जाय जाणें वाकडला कॉमेडियन रिचर्डान पासून म्हाका एप्रिशिएशन कहो एक गिफ्ट दिला पासून सो आमचे सगळे बरे भशेन जाला थँक्यू वेरी मच ऑल द बेस्ट सोनाली मेडला कितें रोल आसा आयज नॅगेटीव रोल म्हगेलो
ना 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 कॉमेडी रोल ही केले सीरियल्स तशो सगळे तुका मेटाय ते भाशे रोल्स न्हू प्रॅक्टीस बरी गेली मिस्टेक कितें जालें प्रॅक्टीस ही सॉल्व कोताय सो बरी गेली मातसो नॅगेटीव असो कोणाक कुसयता अशें सो तेश को असो रोल वायट तूं खेळटी रियल लायफान रे हय मातसो नॅगेटीव रोल आहा नॉर्मली प्रॅक्टीस आसता आमगे डेली सो मागीर प्रॅक्टीस आं अशें अशें करपाक जाय सगळ्यांनी डायरेक्टरान बीन आमकां हॅल्प केलें ट्रुपान हॅल्प केलें अशें करून म्हणपाक जाय तशें करपाक जाय आनी बाय गॉड ग्रेस तशें करून मुखार गेलीं कितले खेळ केले तुमी आतां टोटल आम 17 स्टार्ट केल्ले 17 सो 18 लायफान आतां तूं भोंवता ते डायलॉगूच येता आसतले तुमकां भोंवता उलयता ओय एकमुखा होकाण मारतात आमी डायलॉग एकमुखा म्हूण सो रियल लायफान देखून आमी हें करतात तेश ती डायलॉग दितात केन्ना केन्ना घरा बीन केन्ना मदत उलयता आसतना हे डायलॉग बीन येता शो ओय येता जायत पावटी आमी ते डायलॉगां मारता मागीर ते आम फॅमिली म्हणटा आतां हिंग एक्टींग करनाक हांव सो जायत पावटी येता एक्टिंगाचे ती कित्याक ती इतली बायहाट आसता ती आमकां उतरां ती आमी फॅमिली आमी केन्ना ते तेश कोण केले जाल्यार ते डायलॉग येता तेंकां म्हणपाक मागीर ते म्हणटा हो दियात न्हू आमगेलो हिंगा सो बरें आसा ह्या घरान म्हाका जाण तेंच जातले मोच्या उतराची बाय हांगा तर काडी पासून हाडचे ना मोजी कशी तीच मोजी कशी मामी कितें जालां सकाळी फुडें कित्याक फुडें सकाळ जाता बाबा तूं आयला पूण खंय वचून भायर सोदता मामी हांव मिसाक वेता आयज तूं येवता पासत बरें टॉक आसा आरे ही तुजी फिराय स्विमींग पुलान न्हांवपाची व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन हांगा थंय भोंवपाची जिमाक वचपाची देवाक मेळोंक वेताय मामी ही उतरां आयज तुलोवंक शकताय कारण देवान तुका जिवी दवरल्या देखी आमी 2 दिसां खातीर देवाक वाकारूंक जाय कॉम्पिटिशन घातला म्हणटा विशय कितें तुमचो असो इट्स अ फादरागे स्टोरी अशी ती आमकां सो कोणा अशें करून फादर जावपाक दिनाय सो इनकरेज असो फादरा अशें करून जावपाक दिया बी अशें आतां खेळ तियात्रांत जायते नवे कलाकार येयल्या चेडवां तशीं चेडे तुका कितें म्हणपाचें म्हाका दिसता जायत जाणांक येवपाक जाय मुखार सरपाक जाय टॅलंट आसा तो लिपोवन दोन कांय हें ना वयर काडपाकूच जाय एन्ड एक तुका एक ओळख मेळटा अशी तूं तुका एक संवसार वळखता सो तुका एक ओळख मेळटा आनी मागीर सोदां स्टेज फॉर्म येसोलें दॅट तूं तो कितें टॅलंट तूं फियो तूं केसो आसा तूं भायर काडूंकूय मेळटा सो एक एक लेवल मेळटा तुका कितें करपाक कॉन्फिडंट येता कितें करपाक लोकांक उलोवपा असो सो तेश कोन जायतें शिकोवंक मेळटा आतां जायते लोकांनी हो खेळ तियात पळोवंक ना तो तुवें आतां सांगलें नॅगेटीव रोल केला एक ल्हानसो तुजो डायलॉग खंयचो एक बरो कडक सारको लागता तो एक आमकां पळयनारांक म्हणून दाखय ओय या शो सावियो अशें कोणा तुमगे डायलॉग ओके सावियो तूं पाद्री जावंक चित्ता पूण हांव तुका केन्नाच पाद्री जावंक दिवचें ना तुका कितें दिसता तुजे मामी कितें सोजमाक जाय तें हांव सोजमायतलीं पूण तुका म्हजो केल्या शिवाय हांव केन्नाच रावची ना चड बरो आसा थँक्यू एन्ड वीश यू ऑल द बेस्ट